प्रितीच्या भाव भयणीनो तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज सोमार आनी आयचे शुवर्तमान जावन आसा लुकाचो 25 वड 17-26 पर्यंत. लूक चॅप्टर 5:17-26. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. आनी एक दीस अशें जालें, तो शिकोवण दितालो आनी गालिलियाच्या आनी जुदेयाच्या गांवां गांवांतले आनी जेरुजालेमांतले फारिजेव आनी धर्मशास्त्री येवन थंय बसलेले आनी लोकांक बरो करूंक सर्वेस्पराची शक्ती ताच्या सगळे आसली. उचितूत आर जाल्ल्या एका मनशाक अंत्रुणा सयत घेवन कांय दादले आयले आनी ताका भितर हाडून ताच्या फुड्यान दवरूंक सोदताले, पूण लोकांक लागून खंयचेच वाटेन ताका भितर हाडूंक मेळो नासलें. देखून ते पात्राचेर चडले आनी नोडे काडून अंत्रुणा सयत ताणें ताका मोदेको जेजू मुखार देंवयलो. तांचो भावार्थ पडून ताणें म्हणलें, इश्टा तुजी पात्रां तुका भोगसली. आनी धर्मशास्त्री आनी फारिजेव आपल्या मनान म्हणूंक लागले, हो आनी कोण रे, तो सांगता ते सारकीच देव निंदा. देवाक एकल्याकूच सोडून कोणाच्यान पात्रां भोगसूंक जातात? तांचे चिंतप जाणा जावन जेजून प्रतिपाल केलो, असली चिंतना तुमच्या मनान कित्याक कळयतात तुमी? ह्या दोनांतले खंयचे म्हणोंक अदीक सोपे? तुजी पात्रां तुका भोगसली अशें म्हणोंक हो उठ आनी चल अशें म्हणोंक? पूण मनशाच्या पुताक संवसारांत पात्रां भोगसूंक पदवी आसा म्हूण तुमी जाणा जावचे खातीर. ताणें आरकाराक म्हणलें, हांव तुका हुकूम घालता, उठ आनी तुज्या हातून उखलून तुज्या घरा वच. आनी रोखडोच सगळ्या उजीर उठून आपूण आसलेलो तें आंतरून उखलून देवाची तुस्त करीत तो आपल्या घरा गेलो. आनी सगळीं एकदम थटाकली आनी देवाक वकांटाली आनी भिरांतीन भरून म्हणटाली, विचित्र वस्तू आमी आज देखल्यो. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयज जे शिवर्तमान आमी वाचलां तातूंत आमी पळयता जेजू एका आरकाराक बरो कोत्ता. आनी भाव भयणीनो, ह्या आरकाराक बरो करचे पयली कितें घडटा? हे लोक जे आसा ते आरकाराक बरे करूंक सोदता, ते जेजू कडेन घेवन येवंक सोदता. पूण थंयचो कितलो लोक आहा म्हणटच ते कितें करतात? ते एका त्या घराचेर चडटात, ते नोये काडटात आनी त्या आरकाराक देंवयतात. आनी जेन्ना जेजू त्या आरकाराक पळयता की वयत थान ताका देंवयला म्हणून, तो आतां त्या आरकाराक त्या लोकांचो भावार्थ पळोवन त्या आरकाराक म्हणटा, तुजी पात्रां भोगसलीं. भाव भयणीनो, जेन्ना जेजून हीं उतरां म्हणलीं, कित्याक गाय ताका सारको बरो करूंक नासलो? जेजून म्हणूंक जाताले, वो उठ, तुज्या अंतरुणांत उठ आनी वस. पूण भाव भयणीनो, ताका कारण आसलें कित्याक तो मनीस त्या वेळार कसलो त्रास जाल्ले तेजे कुडीन, ताका तो आरकार आसलो आनी ताका तेजे कुडीन कसले त्रास जाताले म्हणून. आनी कितें त्रास जाताले? ताका चलोंक जायनासलें. आनी ताचें कारण आसलें तो एक पातकी आसलो, ताणें कितें पातो केल्लें. आनी जेजू भाव भयणीनो त्या आरकाराक पयलो भोगशिता. देवाकूच फकत पदवी आहा. आनी जेन्ना तो त्या आरकाराक भोगशिता, तेजे उपरांत कितें जाता? त्या आरकाराक तो पिकोणी दिता. भाव भयणीनो, ह्यो दोन वस्तू आयज ह्यो दोन वस्तू ज्यो घडल्यो त्या दिसा ताजेर आमी नियाळ करुया. वय जेजून त्या मनशांक पळयले आनी तांचो भावार्थ पळयलो, ह्या आरकाराचो भावार्थ पळयलो आनी त्या ताका भावार्थ आसलो म्हणून ताणें ताका पिकोणी दिली. कोहे भाशेन आमी जाणो की त्या जेजून त्या मनशांचो भावार्थ पळयलो आनी आरकाराचो भावार्थ पळयलो. वय भाव भयणीनो, जेन्ना ते मनीस त्या आरकाराक घेवन येतात, तांकां भावार्थ आसलो की जेजू ताका बरो करतलो म्हणून. आरकारान कसलेच त्रास दिवंक ना, तो तांकां त्या मनशांक बरोबर येयलो.
ताच्यान भोव मारूंक जाताल्यो ताच्यान म्हणूंक जातालें म्हाका नाका तुमी म्हाका वयर चोडून दितात तो भोव मारतलो म्हणटालो म्हाका नाका ताका करूंक जाता जाल्यार करुनी पूण हांव वयर चडचो ना हांव तुमकां वयर म्हाका घराचेर वयर चडपाक हांव दिवचो ना आमी कांय अशें आयकना ताका भावार्थ आसलो की तो फकत जेजू कडे पावंक सोदतालो म्हणटच त्या मनशान आनी आरकाराक भावार्थ आसलो भावार्थ आसुनूय भाव भयणीनो कारण आसलें ताका पिकोवणी मेवचे आदी ताची पातकां भोगसणें दिवपाचें आनी भाव भयणी कितले फाटी जेन्ना आमी पातकान बुडून आसा आमी खरेपणी जेजूक आमचो सोमी दिवं आमी सरवंडात मानूंक ना आनी भाव भयणीनो ज्या दिसा आमी ते देवा कडेन भोगसणें मागूंक ना आतां आमचो आत्मो जेजू सारको जाल्लो केन्नाच जावचो ना म्हणटच ज्या दिसा आमी जेजूक आमचो स्वामी देव आनी सरवंडार मानता त्या दिसा आमचो आत्मो जेजू सारको जाता आनी देव आमकां आपलो पवित आत्मो दिता म्हणटच पवित आत्मो दिल्या उपरांत आनी आतां आमची कूड पवित आत्म्याचें मंदीर जाल्या उपरांत आमच्यान पातक करूंक जाता वय आमी मनान कोत्ता आमचे कुडीन कोत्ता पूण आमच्या आत्म्यान आमच्यान पातक करूंक जायना आनी त्या वेळार भाव भयणीनो देव आमकां कितें कोत्ता देव आमकां आपल्या पवित आत्म्या उदेशी आमच्या मनाची नडसणी करपाक दिता म्हणटकच आमी जेन्ना आमच्या मनाची नडसणी करता आमी भोगसणें मागता देवाचे आमचें मन बदलता म्हणटकच देव आमचो मोग कोत्ता देव आमचे आडना देवान आमकां आपली भुरगीं केल्यान पूण गरज आमकां आमच्या मनाची नडसणी करपाक म्हणजे ज्या दिसा आमी खरेपणी जेजूक आमचो स्वामी देव मानला आमची सगळीं पातकां देवान बक्षिल्यान जेजूच्या रक्ता वरवीं पूण आमच्या मनाची नडसणी जावंक जाय आनी मनाची नडसणी जावपाक जाय आमकां देवाच्या उतराची गरज देवाचें उतर आमी जेन्ना घेता ताचेर आमी आमच्या मनाची नडसणी करता ताच्या उतराचेर आमी नियाळ करता तें उतर आमी पाळटा आतां आमचें मन नितळ जाता आनी आमकां सगळीं पेकोणी आनी सगळें देवाचें फावो जाता तर भाव भयणी न्हू तो मनीस आरकार जेन्ना 2000 वर्सां पयलीं ताका जेजू कडेन हाडलो आजून जेजू खुर्सार वचोंक नासलो म्हणटकच आजुनूय पातकी आसलो पूण आयज आमी भावार्थी आतां पातकी न्हय कित्याक आमचो आत्मो जेजू सारको जाला देव आमकां आत्म्यान आनी स्वतान तो आमकां आमचो समून स्वतान आनी आत्म्यान कोत्ता आमचे कुडीन कोरना आमच्या मनान कोरना म्हणटच वी आर वर्शिपींग गॉड इन स्पिरीट एन्ड इन ट्रूथ आमच्यान देवा कडसून आमी आमच्यान समून दवरूंक जाता फकत आत्म्यान आनी स्वतान जेन्ना पवित आत्मा आमचे भितर आहा पवित आत्म्याच्या आदारान आमच्या मनाची नडसणी करूंक जाता सगळें जें जेजून घडलां तें ताच्या दाळांनी आमकां पिकोणी मेवल्या ती आमकां फावो जाता भाव भयणीनो आयस्तान ह्या उतराची सजमणी घेवन देवान जें सगळें घडलां सगळें काबार केलां जेजू वरवीं तें आपणावपाक आयस्तान आमी जेजूचेर भावार्थ दवरुया ताच्या उतराचेर भावार्थ दवरुया आमच्या त्या उतरावर घेवन आमच्या मनाची नडसणी करुया आनी सगळें जें देवाचें आमकां फावो जालां तें जेजू वरवीं आमी आपणावपाक आयस्तान आमी सुरवात करुया तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवडेता आनी पोत्तून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो तुमकां सगळ्यांक आमच्या सरोंदरा जेजूची कृपा आमच्या सर्गीच्या बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमकां तुमच्या फॅमिलीक हांव आवडेतां.